ओके. तराबाय आताचे जे आमचे भुरगे आसा जे स्कुलाक वचपाचे ते खूब मोबायल यूज करता आनी पेरंट्सांनी सपोज सांगले तांकां जाल्यार रागार जाता जाल्यार हेजेर तुमकां कितें अशें पळय कितें जालां खबर आसा, कोरोनाचो जेन्ना टायम येयल्लो पळय, भुरग्यांक इस्कॉलाक वचूं नाका, हेज्या पयलीं खरें म्हणलें जाल्यार कोणी भुरगीं आवय भुरग्यांक मोबायल दिताली. पूण जेन्ना कोरोना येयलो की नाइलाज जालो सगळ्यांचो आनी सगळ्यांच्या हातीन असलो मोबायल येयलो. असलो धाकटो मोबायल कोणा कडेन मेळपाचो ना. सगळ्यांक असो मोबायल येयलो आनी ह्या मोबायला पासून सगळे भुरगे जे भुरगे खरें म्हणलें जाल्यार प्रामाणीक अभ्यास करताले त्या भुरग्यांचे न्हू खरें म्हणलें जाल्यार भुरग्यां कडेन तेंच्यांनी मोबायला वचून अभ्यास केलोय बी. थोडे भुरग्यांनी कितें केलें टायमपास म्हणून पळय कितें कितें पळोवपाक लागले. हय, मिसयूज केलो. कोणी नाका जाल्लीं पिक्चरां पळयलीं, नाका जाल्लीं फिल्म पळयलीं आनी अशें करून न्ही भलतेंच कितें तरी जालें. आनी आज तुमी पळयशात बारिकांनी तर तुमी पळयशात की भुरग्यांक बस स्टँडार जावं इस्कॉलान जावं आवयन तांकां खंय व्हरना जाल्यार जाता. वरांच्या वरां ते घरा कडेन बसून ते मोबायलाचेर अशें आसता. हेतून दोळ्यांक इफेक्ट जाता, भुरग्यांक तकलेन इफेक्ट जाता. आजकाल डॉक्टरांचें अशें म्हणणें आसा की चड करून भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक चश्मा लागलो. आमकां खरें म्हणलें जाल्यार चश्मा खूब लेट लागलो, पण भुरग्यांक आतां ल्हान ल्हान 3 वर्साचे 2 वर्साचे 4 वर्साचे भुरग्यांक 5 वर्साच्या भुरग्यांक सामकें आनी भुरग्यांचेर दोळ्याक खूब इफेक्ट जालो. ह्या मोबायलान खुबश्यो गजाली हो 50% बरो आसा आनी 50% वायटूय आसा. बरो आसा जे बरी बातमी दिवपाक, वायट कितें जालेलें बातमी दिवपाक, सडनली खंय जाल्यार तूं त्रासान पडलो जाल्यार कोणाक वचून पयशे मागपाक कितें करपाक असल्या गशेने बऱ्याक म्हणजे अकस्मात तुका गरजेक आसा जाल्यार हो बरो आसा. पण वायट आसा तूं कितें कितें तुजे पिक्चर काडले कोणाक सेट केले ते गुगलान पाव. गुगलान तुका दिसलें हांगा तुवें डिलीट केलें, पण ते गुगलान पावोन ते भलतेच कडेन गुगल तेजो फायदो घेता आनी तेणे तो थंयसर भायल्या गांवांत बी जाणटे बिणटे आसा ते आमचे नाका जाल्लीं पिक्चरां पळयता. चेडवां बॉयफ्रेंडाक आपूण नागडे नाताना फोटो धाडटा आनी कितें फोटो धाडटा. हे आमकां दिसता की आमी धाडले आनी आमी मागीर डिलीट केले. नो, हाजो खूब वायट परिणाम जाता. आमचे कडेन कितल्यो तरी अश्यो केसी आसा. इवन आमी कितले फावटी लोकांक व्हिडियो करून सांगले सुद्दां की तुमी हे अश्यो गजाली ज्यो आसा अशे फोटो बिटो काडपाचे हे मातशे बंद करा. हे अशें बंद करतकूच तुमकां कितें आसा न्ही फाल्यां मागीर समज तुजो ब्रेकअप जालो. ब्रेकअप जाल्या उपरांत तुजो बॉयफ्रेंड कितें करता, तुजे म्हाजे कडेन अमकें पिक्चर आसा, आपूण हें करतलो तें करतलो नाजाल्यार तूं अशें दी म्हाका यो म्हाका जाय तूं अशें अशें करून न्हू ब्लॅकमेल करून चेडवांचो गैरवापर करतात. इवन तेच न्हू ते आनी कोणाक जरी पावले जाल्यार जायते कडेन अशे न्यूज आमकां आसा की ब्लॅकमेल करता चेडवाक. म्हणजे जेन्ना आमचे कडेन कंप्लेंट करता आमी ताका सरळ सांगता तूं कंप्लेंट कर आनी तुजो सीम चेंज कर, सगळ्यान बेस्ट. आनी खरें म्हणलें जाल्यार न्ही चेडवांनी 6 म्हयन्यांनी आपलो सीम न्ही चेंज करता. म्हाजें जेन्ना चेडूं शिकतालें आमी ताका असलो मोबायल केन्ना दिवंक ना. आमचो तेजो असलोच मोबायल आसता. ते बी कित्याक की कॉलेजीन ते वयता ते पयस. आतां तरी ते बांबोळे कॉलेज आसा पळय पळय पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक ते थंय वयताले ते रान कशें आसता. आतां तीं घरां जालें गोवा युनिवर्सिटी कडेन. येस, रान आतां तें शहर कशें जालां. थंय वयताना खरें म्हणलें जाल्यार तो मोबायल आमी आसतालो तो आमी ते हाडले घरा कडेन दवरताले ते कांय अशें ना. आतांच्या भुरग्यांक तशलें ना. आतां भुरग्यांक 24 तास ते मोबायलाचेर कितें पळयता एश्टा पळयता माती गोबर तेंचें चालू आसता. हे भुरग्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार अभ्यासार लक्ष घालूंक जाय. चडूय तकली थंय घालप ना. आनी आपले कोणाक तरी पिक्चर काडटा पळय फोटो बिटो काडटा ते करप ना. कित्याक म्हाजो चेहरो आनी बॉडी आनी कोणाचेर लावप तशें क्रॅप करून सुद्दां जायत्या लोकांची अशी वाट लागलेली आसा आनी हें जाल्लें आसा. आतां क्रायम हेतून रायबंद्रा पळय हें आसा क्रायमाचे डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खुबश्या लोकांक अशें हाडलेले आसा आनी चवकशी करून. पण लोकांनी आपूण फुडें सरून कंप्लेन दिवपाक जाय. लोक लजेक लागून दिना. लोक फक्त ना मॅडम लज दिता. बरोबर आसा लज दिसता. तुमी तो फोटो काडल्या उपरांत ते पयलीं चिंतूंक जाय की लज काय कितें तें आनी कोणाक शेअर करच्या पयलीं 10 फावटी चिंतपाक जाय. म्हजे लोकां कडेन हेच मागणें आसा. जावं ती बायल जावं तो दादलो जावं चेडूं हेंच्यांनी अशें नाका जाल्ले पिक्चर काडचे न्हू आनी हो असो एक दुसऱ्याक शेअर करचे. कित्याक फ्रेंडूच फ्रेंडाक त्रासान घालपाची हें आसता.
आनी काय देव बरें करूं. देव बरें करूं.